दिव्यवाणी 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 भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तैन जावं. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि चलय आमेन. सरल्या बावरतां पासोत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितमेच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो. आंकवार मोरयेतावन जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आणि ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवंतपण शासनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू मळ्यांत मागतना रगत घामेता. जेजू आतां भायर सर आपले सवये प्रमाणे ओलिवेत दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशे मागा. उपरांत एक फातर उडोव येत तितले पयस तो तांचे थावन वेगळो सरलो आनी दिंबेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे थावन पयस कर. तरी पूण म्हजी कुशी न्हय तुजी कुशी जावं. तवळ सर्गीत थावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडोवन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठून तो आपल्या शिसा सरशी पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदून पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदून पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशे मागणें करा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू खांब्या बांदून जरबांदनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवना पैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मतबऱ्यांनी बाराबासाक मागी जय आनी जेजूक जिवीशी मारे जय म्हणून लोकांन पुसलयलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोंडी जय म्हूण तुमची कुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें कित्याक कितें चूक ताणें केल्या. पूण ते आनिकी व्हडल्या ताळान उपराट्यो बोबो मारन म्हणाले ताका कुर्सार मार. तो व्हड पिलात आपणाचें आनी कांय जालां ना बदलाक गडबडस सडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्ही. तुमीच तें पळोवन घेया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांडसितात. तवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नमान कर म्हणूंक लागले, नमान तुका जुदेवांच्या राया, आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताचेर थिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले. शेकी ताका खेळकुळा करन जाल्या उपरांत तांणी ते रक्तांबर वस्तूर काडले आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयले आनी ताका ते कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गारवण पावय. चवथो मिस्तेर सोमीन जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरिसोवन येता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो ते वाटेन पाटी येतलो तांकां तो मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचोंक ताच्या खांद्यार तो दिलो. व्हड एक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतलो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडतल्यो आनी विलाप करतल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुंवण तांकां सांगलें, जेरुसलेमाच्या दुवानो म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळा पासत रडा. अशे म्हणचे दीस येतले वांजड्यो प्रसूत जावंक नातल्यो आनी पानो दिवंक नातल्यो स्त्रियो भागीस सई. तोवळ ते पर्वतांक म्हणटले आमचेर पडा आनी दोंगराक आमकां दांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडटा तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार उमखळून आपले माये मुखार प्राण करता. कट्टे नांवाच्या सुवातेक पावतस थंय जेजूक ताणें कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नेणात. उपरांत सोडती घालून ताची आंगवस्तुरां तांणी आपणा मदें वांटे करून घेतली. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उडास कर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. हेणें जेजूची आवय ताच्या आवयची भयण क्लियोफासाची पतीण मरी आनी मागदलाची मरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या सिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेतावन शिसान तिका आपणाची करून घेतली. इतल्यार सुमार दनपार जावन पावल्लो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक धांपण पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. तेदवा जेजून व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून म्हळें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज असल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकुवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकोतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकोतामची कर.
भाग्यवंती मोरये, आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये, आम्हा पासत विनंती कर. खत नातल्ले माये, आम्हा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये, आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. सडवणदराचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भौशाणी अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. मानापात्र अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरस्या, आम्हा पासत विनंती कर. जाणवायाच्या सिंहासना, आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक पलंगणा, आम्हा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलाबा, आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आम्हा पासत विनंती कर. दाड्याच्या बुर्जा, आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवाट्या, आम्हा पासत विनंती कर. फांत्या फराच्या नेकेत्रा, आम्हा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आम्हा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या, आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आम्हा पासत विनंती कर. बडव्यांचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. अंकवारींचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. समेस्त सांता भक्तांचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. सैमाचे खतावीण गरबी संभवले राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. सर्गी घेतले राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. बहुपवित्र रोजारीचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, बोगोस आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, दयेन आयक आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले. काकोत आमची कर. तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येताव आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद बरी आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरणा आणि जिवंतपणा वरवीं शासनाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत आंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोरये जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू परी कुडीन मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये
नजरेतच्या कुटुंबाचे माये आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. मोरये आवयांचे शेकाये सर आवयांक शेगुनांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये देवाचे पुताचे माये एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्गीम बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. हे मोरये देवाचे कथावीन माये तुका आमच्या घराची राणी आनी धनीन म्हूण विंसून करता. भोव मोगाळी माये पिडेंतलें गडगड्या जगलांतलें उज्यांतलें वाऱ्या वादळांतलें झुजाच्या अवघडांतलें आनी आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तो सांबाळ. अकस्मीत आनी ना तयार मरणांतलें आमकां तो राखून व्हर. पातकांतलें आनी सर विघ्नांतलें आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी कन उपरांत तुजे संगता ससनाचें सूख भोगोवंक पावाशें कर. जेजूच्या पवित्र काळजाक कुटुंबाचें समर्पण. हे जेजूच्या पवित्र काळजा क्रिस्तांव कुटुंबांक तूं करताय ते साबार उपकार आनी बरेपण वळखून तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांक आमी तुका ओपून दिता. तूं आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे थंय आमकां विशेव दी. आमचे पैकी कोणेय तुका दुखयला तर तांच्या सुखीक आमी फारीकपण दिता. आमचें फारीकपण स्विकार करून तूं तांची काकूळट कर. संवसारांतल्या सर्व कुटुंबां खातीर आमी मागता. अस्कत्यांक बळ, प्रायस्तांक दिगो, विधवींक आदार आनी अनाथांक आसरो मेळासो कर. आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तांक आनी कश्टांतल्यांक तूं सांबाळ. जेजूच्या दयाळ काळजा ल्हाना भुरग्यांचो तूं अदीक मोग करताय. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व भुरग्यांक आमी तुका समर्पिता. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांची भक्ती वाडय. हे संवसारी जिणयेंत तूं सदांकाल तांचो आसरो जा आनी मरणांत तूं तांचो सासणीक कुरव जा. जेजूच्या पवित्र काळजा आमकां सदांच तुज्या मोगांत वाडाशें कर. हो संवसार सोडून वेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांक तुजे थंय विशेव घेवंक फावो कर. आमेन. पाप साहेबाच्या तेसां पसोत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. देव पुताचे माये आन बोडव्यांचे रानये आमचे वडशे काये आमची माय म्हूण दाखय आमकां मोगान
देव बिरांतीन वाडय जेजू सरशीन पावय मागतां तुजी ससाय आमची विघ्नां निवराय आमच्यो ताळण्यो दावंडाय जैत वरोंग दिगटाय पडल्यार वेगी उठय आमच्यो सांकळ्यो तुटय कुरपेन परतोन नेटय देव मोकाळजान सजय अनंत देवा बापा ताच्या एकल्याच पुता आणि पवित्र आत्म्या एकल्या मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मरी आशीर्वाद दीव आमकां भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दिव्यवाणी